हय पात्रांव हय तेच ताका लागून आयला रे ऑफिसान धाडले आमकां आतां अराउंड 10:45 सुमार आमकां गॅस लिकेजाचे कॉल आयले आनी आमी इमिजिएटली टर्न आवट थंय वचून पळयलें जाल्यार व्हडली गॅस लीक जाता पायपांतल्यान आनी तेजे लेबर्स आसले तेणी पयलीं थंय माती मारून ताका कवर अप केली पूण थंय ती गॅस म्हणटा ती लीक जाता आनी रिस्क आसता थंयसर ट्रान्सफॉर्मर आहा तो आमी इमिजिएटली इलेक्ट्रिसिटीक हें केलो आनी ट्रान्सफॉर्मर शट ऑफ केलो आनी दोनूय गाडीचे रस्तो आमी ब्लॉक केलो गाडी येयना रावपाक आनी इमिजिएटली आमी आतांनी गॅस कंपनीचेर वचून कॉन्टेक्ट केलो आनी सांगलें ताका लायन अशी लीक आहा शट ऑफ करची रोखडेच ते आयले आनी तेणी लायन ती आयसोलेट केली मागीर कांय वेळान ती सबसायड जाली हें जालें आतां गॅस पायपान आसली ती हें जाली मागीर तेणी भितर चॅक केलो आनी सेफ आसा म्हूण सांगलें आमकां ती आतां कांय मागीर आमी विड्रॉ सद्याक काम चालू आसा काम चालू आसा थँक्यू सो मच